कॅन्डिडेट आणि बीजेपी कडे माझी रिक्वेस्ट आहा की तो कॅन्डिडेट ताणी दवरला ताका विड्रॉ करपाचो आणि ह्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करपाचो एज ए बीजेपी बाबू आसगांवकर तांकां अपील करता. तर आणि एक जे बीजेपीन अनाउन्स केल्लो कॅन्डिडेट त्या वेळार स्थानिक आमदार म्हणटा की बाबू आसगांवकर तुमकां सपोर्ट लागतलो असो प्रश्न केलो पत्रकारान. तेन्ना तो म्हणटा बाबूची गरज ना म्हणून. बरें आनी आमची गरज आसा काय ना ते लोक सांगतले, तांणी सांगपाची गरज ना. आता एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की तुम्ही जो कॅन्डिडेट दिला हय बीजेपी हय तुम्ही सपोर्ट करता आणि तो फुडल्या विधानसभेत तुमकां तिकीट दिवपाचें एक एश्युरन्स दिला. ही खरी खबर? ही काही व्हडल्या लोकांनी म्हाका सांगले तशें, पण हांव जो ग्रासरूट लेवलाच्या मनशाक असो धोको दिवंक शकना, तें म्हाज्या रक्तान ना. जो मनीस काडला ताका आमी सपोर्ट करतले आनी लोकांक विश्वासान घेवन ताका निवडून हाडटले आनी लोक दितले अशी म्हाका आशा आसा. म्हाका ऑफर आयली व्हडली की बाबा ताका तूं सपोर्ट कर, फुडल्या एका तुका आपूण कॅन्डिडेट करता म्हणून. असले उबीत आपूण बाबू आसगांवकर तसो बळी पडपी न्ही आनी बाबू आसगांवकर त्या लेवलाचो मनीस न्ही. आमी ग्रासरूटांतल्यान आयल्यात, बारीक समाजांतल्यान आयल्यात आनी ज्या मनशाक हाडला तेजी अपमान आनी ताका भायर उडोवपाक हांव ना. हेच्या भितर बीजेपीचे आनी तेजे बद्दल कांय ना. हांवें बीजेपी खंय चुकला ते दाखयला की हो कॅन्डिडेट कसो बरो आनी ह्या कॅन्डिडेटान कांयच करूं ना. म्हणजे खंयचोय कॅन्डिडेट हाडून तुमी आमचे लाद नाका. त्याचे कार्य असल्यार हांवूय ताका सपोर्ट करतालो. कार्यच ना ज्या मनशाचें आनी तो आमचेर घालतात. जशें एमजीन 35 वर्सां केले ते तुमी करपाक पळयतात काय? सांगचें आनी जसं तुम्ही म्हटलं 2022 तुमकां मडगांव हे केले त्यांचे. हय जर तुमकां हांगा पेडणे तर दिल्ले तुम्ही निवडून येवपाचे. 100% हांव येतालो आनी हांवें सांगलें सुद्दां. पण तेंच्यांनी 2 सीट जाय आसले तांकां, मडगांव येतलो आनी हो येतलो म्हणून. अरे मडगांव तशें जाता, बीजेपी म्हूण तसो येना. आज ते गेले दीस ते पयलीं ते टायम आसलेले एमजीचो फातर सुद्दां दवरल्यार निवडून येतालो, ते गेले दीस. तुमच्या आयची कॅन्डिडेट बीजेपीचे कॅन्डिडेट सगळे उडून गेलो की तुमची बंडाई समजोवपाची कितें? ना हांवें मेसेज धाडल्या की तुमचो जो कॅन्डिडेट आहा ताका विड्रॉ करपाचो आनी हो कॅन्डिडेट दवरचो. नाजाल्यार आमी लोकांचो कॅन्डिडेट म्हणून दवरतले. पब्लीक कॅन्डिडेट, लोकांचो कॅन्डिडेट. पक्षान रोवतले तुमचे ऍक्शन घेतले. ते पक्षाचो निर्णय, म्हाका तेजेर कांय वचपाचें ना. कळ्ळें तुका? इंडिपेंडेंट लोकांचो कॅन्डिडेट आमच्या सगळ्या मतदारसंघाचो. थँक्यू. या